मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें संपावलो एफेस म्हळ्यार गांवां स्वार्था प्रगट करनासतना ताका जेवणचे थोडे सीस भेटतात तांच्या लेगीत तो विचारता पळयता तुमच्या जिवितांत तुमी स्विकार केला तवळ ते सांगता पळयता तुमच्या विशयांत आमकां कसली समजणी ना तवळ सांपावलो तांकां पळयता तुमच्या विशयांत समजणी दिता तांकां पोशणां दिता तांचेर हात दवरता आनी मागता आनी पळयता मो तांचेर देंवता आनी ते परक्या भाशेनी उलोवंक लागतात वय पळयता आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार आमचें जिवीत बदलता परिवर्तन जाता पोशणां दिसा पळयता आमच्या जिवितांत आयला आनी आमी पळयता चिबिडार जाली हांव क्रिजमाच्या सक्रामेंतांत बिसायबान आमचेर हात दवरलात आनी पळयता आमच्या जिवितांत विशेश रितीन आयला त्या देखून आमचें जिवीत परिवर्तन जावंक जाय पळयता देण्यांनी भरलेलें जावंक जाय जावं पुरो थोडे फावटी आमी पळयतात आमच्या जिवितांत आसा म्हूण आमी सतमनी वा मागणें करिना जावं पुरो आमचें जिवीत पळयतात हातांत आमी उपसून दिना त्या देखून पळयतात आमच्या थंय आयल्या वेळार आमी संवसारा फाटल्यान वचूंक जायना संवसाराची चाल आमी धरूंक जायना आमचें जिवीत संपूर्ण बदलूंक जाय कशें पळयतात देवल्या वेळार आपोस्तलाचें जिवीत बदललें परिवर्तन जालें तशें आमचें जिवीत आमी संपूर्ण क्रिस्तांक समर्पूंक जाय आनी आमचें जिवीत पळयतात हातांत आमी दिवंक जाय तोच आमचें जिवीत चलोवन व्हरता त्या वेळार मात्र आमच्या जिवितांत पळयतात आसा म्हूण आमकां भोगता आनी तो आमकां ताच्या कृपे देण्यानी भरता असलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा आतां तुमी म्हज्या सांगाता आसात आनी थोड्या वेळान तुमी म्हाका एकसुरे सांडटली आहात त्या देखून हांव एकसुरो न्हय सर्गेचो बाप म्हजे समें आसतलो त्या देखून धैर्य घेया संवसारांत तुमकां कश बेजाराय आसतली हांवें संवसाराचें जैत वेला म्हणून तांकां सांगून आसा ह्या उतरां मार्फत जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा पळया 3 वर्सां म्हज्या सांगाता तुमी आसतली आहात म्हजी शिकोवण तुमी आयकला जपां पळयलात पूण आतां हांवें क्रुसाचें मरण स्विकार करचें आसा हांव क्रुसाचें मरण स्विकार करतना तुमी सगळे पळ वेतले आहात म्हाका सांडून वेतले आहात पूण हांव एकसुरो न्हय म्हज्या सर्गेचो बाप म्हज्या सांगाता सदांच आसा त्या देखून तुमी धैर्य घेया ह्या संवसारांत तुमकां कश बेजाराय आसतली हांवें संवसाराचें जैत वेला तरी ह्या उतरां मार्फत आपल्या आपोस्तलांक तो सांगता पळयात आमच्या जिवितांत समस्या आयल्या वेळार लोकांनी आमकां सांडले रे लोकांनी आमकां एकसुरे सोडले रे दी आमकां केदींच एकसुरो सोडिना दी आमकां सदांच राखता सांबाळता आमकां आदार दिता त्या देखून आमच्या जिवितांत सगळें बरें चलतना सगळे लोक आमच्या सांगाता रावतात उलयतात भेटतात आमकां कशपिडा समस्या आयल्या वेळार कोणूच आमच्या लागीं येयनात त्या वेळार आमकां एकसुरपण भोगूं मेळटा ह्या वेळार आमी निराश जावं नजो कित्याक जेजू आमकां सांगून आसा मनशांनी आमकां एकसुरो सोडले रे देव आमकां केन्नाच एकसुरो जावं सोडिना देव सदां आमच्या सांगात रावून आमकां आदार दिता धैर्य दिता आनी आमकां तो राखता असलो भरवसो आनी पातळी आमी देवाचेर दवरूंक जाय तशेंच आमी जेच्या फाटलाव करतना कस समस्या आयल्या वेळार दगदणी आयल्या वेळार आमी येवं नजो जेचेर आमी दिश्ट लावंक जाय ताणें सगळ्या कश्टांवरांचेर जैत वेला जेचेर आमी दिश्ट गायल्यार आमी जिवितांत कसले कश्ट दगदणी आयल्यार जेजूच आमकां जैत जोड दिता असलो भरवसो आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा